आमच्या घराने धाकटुली रडल्यार पुरो. ओडांक मार पडतात. सूख करिनातल्यार शिक्षा मेळटा. देव बिरांतीच्या जुजेक कश्टावयर कश्ट मेळ्ळे. त्या फोतिफाराच्या बैलेची कुशी पाळणं तिने सांगलेल्या परी पाताक केल्ले तर जुजे साबीत आसतो कोण ना. तो देवाक भियोन चलता देखून ताका जैलांत गेलो. ही काणी आतां सांगूंक फुडें येता मुकामार फिरगजीचो रियोन पिंटो. रियोन, तुका स्वागत. मोगाचेलो आमच्या जुजेक इस्माइलीता आनी इजिप्ताक गेल्लो आनी फातीफोराक विकलो म्हूण आमी जाणा. सर्वेच पळय जुजाच्या आशिल्लो जाल्ल्यानी तो सर गजाल्यांनी नंतर जाल्लो. ही गजाल ताच्या धन्याक कळ्ळी आनी ताचे सर धंदिरबे जुजेच्या आदीन दिवन ताका घरण्य कारभारी केलो. जुजेक लागून इजिप्तकारांचेर सर्वेच पराचो आशिर्वाद पडलो. जुजे कुडींत घट मोठो आनी पळोवंक बारीसो भीत आसलो. आतां पळया, जुजेची धन्याची बायलाची खोटी दिश्ट जुजेचेर पडली आनी ती ताका आपल्या जडान फसोवंक पळय लागली. पूण जुजे देव बिरांतेसो आनी आपल्या धन्याक पात्यानीसो मनीस जाल्ल्यानी तो वायटांतलो रोमकाबूल जालो ना. पूण एक दीस घरांत कोणीच नासल्या संदर्भार जुजे आपले काम करूंक तेणे पाशार जाताना तसो दोगलो तिने ओडलो. ते दाळाक जुजेन तसो दोगलो तिच्या हातार सोडलो. थंयसर धांवलो. पूण त्या स्त्रीन विकलीस नाका जाल्ली काणी रचून साकरांक सांगली. तीच काणी आपल्या ददल्याक सांगून जुजेक बंदेंत घालयलो. पूण सर्वेच पर जुजे सुन्न जाल्ल्यानी बंदीपालकाक जुजे मानवास केलो. बंदीपालकान सर बंदेंत आसल्यांक जुजेच्या आदीन दिवन आनी ताची सर कामाची जबाबदारी ताका दिली. पूण जुजेच्या ताब्यांत असल्या खंयच्याय गजाल्या विशांत बंदीपालकाक कितेंच टेन्शन नासलें. अशें आसता इजिप्ताच्या रायाच्या पिवन परिचारकान आनी उंड्या घरान आपल्या धंद्याक दूख येयलो देखून रायाक कठीण राग येयलो. देखून तांकां दोगांयकी बंदेंत घालयलो. त्याच बंदेंत सामसो जुजे आसलो. बंदीपालकान तांकां जुजेच्या आदीन दिली. एका राती पिवन परिचारकाक आनी उंड्या घराक स्वप्नां पडली. जुजे सकाळी तांचे लागीं वेताना ती दोगी कंतिश्ट आसले. जुजेन तांचे लागीं ती कित्याक कंतिश्ट आसात म्हूण विचारले. ते दाळा आमकां स्वप्नां पडली. त्या स्वप्नाचो अर्थ सांगचो कोणीच ना म्हणून तांणी आपली कंत उसारली. स्वप्नाचो अर्थ दिवचो देवान. तुमची सोपण कितें म्हूण म्हाका सांगा. पिवन परिचारकान आपले सोपण अशें सांगलें. आपल्या मुखार 3 फांटे आसले. दाकाची वाल, ताचेर फुलां आसलीं आनी पिको दाखो. म्हज्या हातीन तर फराब्याचो कोप आसलो. ताचेर पिको दाखो पिन हांव रायाक दितलो. जुजेन तसो अर्थ तशें सांगलो. 3 फांटे म्हणल्यार 3 दीस. त्या 3 दिसांनी राय तुका बंदेंत भायर हाडटलो आनी तुजें अदलें काम तुका पाटी दितलो म्हूण जुजेन ताका सांगलें. पयले पिवन परिचारकाक फसोवन बंदेंत घाल्लो म्हणलो विशय जुजेन ताका सांगलें. आनी तूं सुकांत आसतना म्हज्या विशयांत फराब्याक सांग आनी म्हाका ह्या बंदेंत सुटासो कर म्हूण जुजेन ताचे लागीं उपकार मागलो. उंड्या घरान आपलें सोपण सांगलें. हांव 3 दल्यो म्हज्या माथ्यार वयतलो. वयल्या दल्यांक राया खातीर विविध खाणां आसलीं. पूण ते सुकणून पंचावंक घातले. जुजेन ताका जाप दिली. ताचो अर्थ तशें 3 दल्यो म्हणल्यार 3 दीस. त्या 3 दिसांनी राय तुका बंदेंतलो भायर हाडटलो आनी तुजें शीस कापतलो आनी तुका एका खांब्याक कळयतलो आनी सुकण्यो तुजें मांस बोळसावंक घातले. 3 दिसा उपरांत तशेंच घडलें. पूण पिवन परिचारकाक जुजेचो उगडास नासलो. ताका ताची विसार पडली. ह्या काणयेंतल्यान आमकां कितें संदेश मेळटा? पाताक करून स्वतंत्र आसच्या बदलाक पातकावणी जावन बांदडेन ताचेच बरें.
देव बऱ्या मनशाक जेलात वीर हांड राय करता म्हणलो संदेश हांकां ह्या खणयेतून मेळटा. म्हजी खणी आयकल्यार तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं.